अमिकोज वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. समजा तुम्ही सगळीं बोरे आहाय म्हूण आनी ऐकाय सो एक 19 इयर्स ओल्ड चोडू मेडिकल आयलोले म्हणजे केसो मेडिकलाकू लायक तांकां अशें करून कंपनी बी वचपा जाय जाल्यार तेंगे मेडिकल कोत्तायचोय. सो ते मेडिकल आयलें. सो मेडिकल आयलें म्हणटकूच ब्लड टेस्ट आसता आनी जायते टेस्ट आसताय आनी डॉक्टर चॅकअप आसता. सो मागीर ताका डॉक्टर चॅकअप आयलो ते जाणा हांवें लायक ताका चॅक केलें लायक तेगे सगळें आमी चॅक कोत्ताय लायक पल्स पी सोडून इवन थ्रोत बी सॉल चॅक करपा जाय आसता. सो ते थ्रोत चॅक केल्यार तेगे थ्रोत सोर आसलेलो रेड आसलेलो सारको आनी टॉन्सिलूय आसलोली आनी सायडीनूय तेगेली मातशी गूंट लागल म्हाका 2 आनी एक. सो ती गूंट म्हणटाय तांकां लिम्फ नोड्स म्हणटाय. युजली अशें करून कितें इन्फेक्शन बी आहा जाल्यार ती वाडटाय आनी ते खंय फिवर येतालो 2 दीस जाले. सो ताणें सांगिल्लें मेडिकल आयले ते जाणा. सो मागीर हांवें ताका विचारलें लायक आतां तुका 2-3 दीस जाता न्हू फिवर कितें घेता. सो ते म्हणूं लागले आपण बेजीक पॅरासिटामॉल केला. हांवें जाल्यार डॉक्टरा बी दाखयलें ना तुवें कित्याक युजली अशें करून कंपनी बी कामां वयताय जाल्यार मागीर फिवर बी आसल्यार प्रॉब्लम कोत्ताय म्हूण ना म्हणूं लागलें. इट इज जस्ट लायक नॉर्मल वायरल इन्फेक्शन म्हणून आतां तें सांगत म्हाका. हांवें म्हणलें ओके म्हूण सांगिल्लें. हांवें सांगलें हांव ब्लड टेस्ट बी कोत्तोली न्हू सो तेजें कोट्टोलें कितें आहा जाल्यार. मागीर ओके म्हणलें आनी मागीर ते गेलें आनी रिपोर्ट तेंगे कितें आसता इधर ते दीस इवनींग दिताय वो नेक्स्ट डे दिताय. सो मागीर रिपोर्ट येयलो तेगेलो आनी रिपोर्टान तेगेलो WBC कावंट आसलो ते मातशें हाय आसलोले आनी म्हणजे अशें करून तेंगे रिपोर्ट सगळे कोन्न नाय लायक ओन्ली लायक CBC मेन टोटल कावंट कोत्ताय ती आनी एक क्रिएटिनीन तेशें करून कोत्ताय क्रिएटिनीन आनी तेंक चॅक करून जाल्यार शुगर चॅक कोत्ताय ती. सो ते कंपनी हातींतल्यान येयलो न्हू सो आमी जस्ट ताका सांगिल्लें लायक यू नो दीस इज द थिंग बेजीक गागलींग कोर बेताडीन गागल कोर गोरोमोतोपी बिकॉज रेस्ट मागीर ती लायक कंपनी हँडल्स इट. सो आमी तितलें सांगिल्लें आनी वी हँडेड ओवर द रिपोर्ट टू बेजीक सांगिल्लें तेका तितकोर. सो आफ्टर 1.5 months ते परत येयले आनी लायक परत मेडिकल आनी सेम कंपनी. हांवें सांगलें कित्याक परत मेडिकल करता कितें जालें बी म्हण. मागीर ते सांगलो लागलें कावंट्स ते हाय आसलोले तेका लागून मागीर आपण आनी इन्वेस्टिगेशन करून धाडली लायक अमक्या हॉस्पिटलान धाडली म्हणूं लागलें. सो मागीर थिंगसोन तांकां आनी टेस्ट केले बी म्हणूं लागलें. मागीर आपणा कितें मेळ्ळें बी म्हणूं लागलें. तेका सांगो कोण नासलो तें कितें मेळटें. सो तेणें मागीर म्हाका रिपोर्ट्स दाखयले. मागीर समजलो म्हाका एक्झॅक्टली तें कितें मेळटें आनी मागीर तेगे आमी परत मेडिकल केलो. सो तेका जालोलें समथींग कॉल्ड एज किसिंग डिजीज. आतां किसिंग डिजीज म्हणलो कित्याक किसिंग डिजीज हा मोठा इन्फेक्टीव मोनोन्युक्लियोसीस म्हणजे हें दुयेंस कित्याक लागून जाता वायरसा लागून आनी वायरसा नांव एप्स्टीन बार वायरस. सो हो वायरस युजली आसता सलायवा लायक आमगे लुते आहा चोय तितून. सो वेन यू किस म्हणजे कोणाक किस कोत्ता जाणा or like you know like same utensils use kottana or same spoon like you know couples 1 plate 1 spoon 1 straw 1 faluda 1 tender coconut water sharing is caring 1 spoon आणि 1 tent. so through saliva ते so ते अशें ट्रान्समिट जाता लायक फ्रॉम लायक सलायवा टू सलायवा ओ यूज लायक शेअरिंग इज कॅरिंग केलें म्हणटकूच तेशें करून ट्रांसमिट जाता. सो मागीर ते हिंदी उलयतालें. सो हांवें विचारलें ये आपका बॉयफ्रेंड इधर गोवा में है काय म्हणून विचारलें. हाँ मैडम हम साथ में आए हैं एक साथ ही रहते हैं म्हणूं लागलें. सो तुमकां कळ्ळें कितें जालां आसता तें आनी म्हाका सांगो गरज पडलो ना. सो तेका लागून तें जालोलें लायक ते किसिंग डिजीज जालो तेका. सो युजली हे किसिंग डिजीसा कितें जाता लायक ती सलायवा इन कॉन्टॅक्ट येयलें न्हू रोखडें कांय जावपाना तुका एक आफ्टर 1-2 weeks बी कितें जाता तुका फिवर येवपा लागता थ्रोट पेन स्टार्ट जाता टॉन्सिल्स वाडो शकताय लिम्फ नोड्स वाडो शकताय. आतां तुमी म्हणटली हें आनी फ्लू लायक सेम आहा न्हू म्हणजे नॉर्मल कोल्ड एंड कॉफ जाता सिम्टम्स लायक appears to be same but इतू कितें जाता लायक किसिंग डिजीजांचू इट इज वेरी दीस लायक चड अशें करून विकनस. हें इन्फेक्शन आहा चोय हें वायरल इन्फेक्शन. सो एंटीबायोटिक्स तेन कांय फायदो ना लायक वायरल इन्फेक्शना. सेकेंडली एका वॅक्सीन कांय ना. सो देर इज नो सॉर्ट ऑफ अ क्युअर एज इन ओवर हियर. सो हें कितें आपसो आपणा टायमान आपशें सेटल जाता हें दुयेंसां तें. सो पूण कितें आसता हे मनशान मातशें रेस्ट घेवपा आसता. सो हे डिजीजान एक ऑर्गन आसता आमगे बॉडी स्प्लीन म्हणलोलो तो स्प्लीन देखून एनलार्ज वाडोंक शकता. सो तो स्प्लीन वाडोलो न्हू आनी लायक
आनी डिजीज क्युअरूय जायना आनी तूं काम करीत रावलो लायक हेवी लिफ्टींग बी केलें न्हू चान्सीस आसताय लायक इट इज लायक व्हेरी रेअर बट आसताय लायक तो स्प्लीन आहा तो रप्चर जावपाक शकता हेवी काम बी कोन्न सो तेका लागून जें कोणाक दुयेंस मेळटा न्हू तेका मातशें रेस्ट दिताय लायक रेस्ट करपा तेमी आनी जाता तितू उदक पिवपाचें गार्गल्स करपाचें लायक सिम्टोमॅटीक ट्रिटमेंट आसा लायक गरम उदका शेक बी दिवपाचें आनी सेल्फ लिमिट्स तें आपशें काबार जाता लायक हें कोण मागीर आपशें तें सेटल जाता आनी एक पॉयंट म्हाका सांगूंक जाय आसलो स्पेशली जे दोन ल्हान भुरगीं जालो भुरगीं बी आसता न्हू लोक उबारता आनी तांकां सांगताय थंय लायक पेरंट्स बी लायक तुस लोकां प्लीज भुरग्याक किस कोन्न नाकाय बी म्हूण मातशें लोकांक मातशें वायट दिसता आतां I know like दाराक भुरग्याचो when you feel like kissing baby cute दिसता but please don't do that कित्याक तूं जाणा लायक एश को इन्फेक्शन्स आसताय ती बेबी ट्रान्समीट जावपाक शकताय आनी कितें आसता बेबी ती न्यू बॉर्न बेबी आसताय न्हू तेंगे इम्यून सिस्टम देखून लायक तितली स्ट्रॉंग आसना सो तुम जरी ते बेबी किस बी केलें चान्सीस लायक ते बेबी इन्फेक्शन जावपाक सो प्लीज तेश कोन्न नाका बेबी मातशें व्हडलें बी जालें म्हणटकूच मागीर करें तेश को सो हें प्रिवेंट कितको करूं जाता कोणाकूय जरी तर तुगे पार्टनर आहा लायक युअर बॉयफ्रेंड युअर वायफ युअर हजबंड कोणाकूय लायक इज हॅविंग सम कोल्ड एंड कॉफ लायक सिम्टम्स आहाय जाल्यार प्लीज डू नॉट गो टू किस दॅट पर्सन एट दॅट पर्टिक्युलर पॉयंट ऑफ टायम लायक मातशें रावाय लायक आनी डोंट गो टू शेअर फूड एंड स्ट्रॉज बी शेअर try to avoid. You all can have one faluda, you all can have one tender coconut, but 2 straws, please. Okay, at least this can be done. And avoid like kissing during the period of cold and cough or like bonna tedona. Avoid it. It would be better tumka bari apotare. Secondly, try to eat healthy food and regular exercise. Like you have to immunity body hano jale in duens pi kain lagne teshkon. So immune system good korai. And if you like this video, please do like, subscribe. तुमकां आनी ऐसो videos है like real medical stories. If you all want to know more and तुमकां like more knowledge चाहिए or more such video, then please like, subscribe, share it with your friends. And my comment section is open. You all can ask me whatever you all want. Okay, like yes. And I'll reply to the comments. It might take some time, but I'll reply kotale. I will reply. I'll make sure that I will reply.